मिसाची सुरवात एक गीत घेऊया. A10 पेज नंबर 5. A10 पेज नंबर 5. दैवा मुखार उबो रावच्या आमचे मदल्या फावो बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमचे पासत मोरून पुनो जिवन जाला त्या सोम्या जेसू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाल भाव भयणीनो, सायबीण मायचे जल्माचे पोरवेक आयज तोयरेचो 7वो दीस. जेजूनच म्हणलां, तुमी संवसाराचो उजवाड. आमी जेजू कडल्यान हो उजवाड घेवन आमच्या बऱ्या कोरण्यांनी तो पडजळावंक जाय. सायबीण मायचे मजतीन आमचें क्रिस्ती जिवीत उजवाडीत करून जेजूक गोवाय दिवंक ह्या मिसांक आमकां कृपा मागुया. आयच्या नोवेनाक 3 इंतेसांव आसात. पयले इंतेसांव सायबीण मायच्या मानाक ह्या नोवेनाचे मीस दिता मायरा पेरेरा. आयज तिचो जल्माचो दीस, तिचे पासत मागुया. तेच भशेन रेचल फेर्नांदीस ह्या भुरग्याचो आयज जल्माचो दीस. 2 वर्सां ह्या भुरग्याक बत्तात. USA हांगासर ह्या भुरगें आसा. ह्या भुरग्या पासत देवाक आर्गां दिवया आनी ताचे पासत मागुया. तिसरें इंतेसांव सायबीण मायच्या मानाक मीस दिवन सगल्या पाद्री पासत आनी खरीत भशेन आमचे फिरगोजेंत वावुरतेल्या आनी तशेंच आमचे फिरगोजेंतल्या पाद्री पासत मीस दिला आनी मागणें उबारता शेगूण रॉड्रिगीस. सगल्या यादनिकां पासत मागुया. तेच भशेन आयज शिकोवप्यांचो दीस, टिचर्स डे. आमचे फिरगोजेक 3 इस्कॉलां आसा. सेंट एंटनीस प्रायमरी स्कूल, सेंट एंटनीस हाय स्कूल आनी फादर बाजील आंद्राद मेमोरियल हायर सेकंडरी स्कूल. सगल्या टिचरी पासत आनी खरीत भशेन आमच्या इस्कॉलांत शिकयतल्या टिचरी पासत देवाक आमी आर्गां दिवया आनी तांचे पासत मागुया. एलिस्टर गोम्स आपल्या जल्माचो दीस समोरमता. ताची कामां शार्ती जावंक ह्या मिसांत मागुया. आनी पवित्र मिसाची भेट आमकां सगल्यांक फळां बरी जावंक पातकांचे बोगसणे मागून बरोबर म्हणया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्य सदां सांकवार मरेक सगल्या दिवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. प्रार्थुया. सोर पदवेदार देवा, भोव भाग्यवंत आंकवार मारयेची शेकाय आमकां फावो केल्याय देखून आमी संतोश जावं.
ही मोगाळ आवयचे विनोतीन ह्या संवसारान सर्व वायटा विघ्नांतली आमकां वाटाय आनी स्वर्गार सासणाच्या सुखाक आमकां पावय. ही आमी मागतांव आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवी पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससनांक. आमेन. इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्पोर अशें सांगता, बुकेल्याक तुमचो उंडो वांटून दियात आनी गोरदार नासलोल्यांक बिराड दियात. विंगड्या मनशांक पांगरूंक दियात आनी तुमच्याच मासा रोगताच्यांक सांडू नाकात. तेन्ना उदेतोल्या सुर्या पोरी तुमचो उजवाड पोरजोळटलो आनी तुमचे गाय रोकडेच पेकतले. तुमच्या फुड्यांत तुमचे प्रमाणीकपण वेतोले आनी तुमचे फाटल्यान सर्वेस्पराची महिमा. तुमी उलो मारतल्यात आनी सर्वेस्पोर तुमकां जाप दितलो. तुमी ताका आपयतल्यात आनी तो म्हणटलो, हांव तुमचेशी हांगाच आसां. तुमी जूं मोडून उडयशात, मुठी ना मारशात आनी वायट उतर ना उचारशात. बुकेल्याक काळूंक दिशात आनी कोंतवलोल्यांक बुजवण दिशात जाल्यार काळोखान तुमचो उजवाड उदेतलो आनी तुमचो काळोख दोनपारच्या उजवाडा सारको पोरजोळटलो. देवाचें उतर हें. देवाचे वडपकार. आयकलेल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. बऱ्या मनशांक काळोखांत उजवाड कसो तो पोरजोळटा. आनीकदां म्हणुया, बऱ्या मनशांक काळोखांत उजवाड कसो तो पोरजोळटा. बऱ्या मनशांक काळोखांत उजवाड कसो तो पोरजोळटा. कित्याक तो कोणवालो, दोयाळ काळजाचो आनी सुगणी. बरो मनीस दोया करून उशणें दिता. प्रमाणीकपणान तो आपलो धंदो चलयता. जबाब, बऱ्या मनशांक काळोखांत उजवाड कसो तो पोरजोळटा. बरो मनीस कदीच हालचो ना. ताचो उगडास तोकतलो नितेकाली. ताचे काळीज तीर आसा. सर्वेस्पराचेर पातेवून रावता. निर्भागाची खबर पावत म्हूण ताका हुस्कोच ना. जबाब, बऱ्या मनशांक काळोखांत उजवाड कसो तो पोरजोळटा. तो आपले काळीज गोट दवरता. ताका भिरांतूच ना. सोदोळ हातान तो दुबळ्यांक वांटा. ताचे बरेपण तोकतले सदांकाल. चड आनी चड मान ताका मेळटले. जबाब, बऱ्या मनशांक काळोखांत उजवाड कसो तो पोरजोळटा. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorvesporak soy, soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, sorvesporak soy. Sorgani sumsar, rikti sotole, donde va voltor, sasna putole. Sorvesporak soy, soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, sorvesporak soy. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. विमातका आसूं. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, तुमी प्रितुमेचें मीठ, पूण मिठाची खारसाण बिगडली जाल्यार ती ताका कशी परत दिवंक जायत? तें भायर उडोवंक आनी पांयां तळा मुस्तूंक जायत, आनी कित्याकूच तें उपकारो ना. तुमी संवसाराचो उजवाड. दोंगराच्या माथ्यार बांदलोलें शार लिपोवन उरोना. पायले पोंदाक धांपून दवरूंक कोणूच दिवो पेटयना. घरांत आसत्या सगल्यांक ताचो उजवाड पडोवन तो पेडार दवरतात. तेच परी तुमच्यो बऱ्यो खोरण्यो पळयोवन स्वर्गार आसत्या तुमच्या बापाक मनशांनी वाखाणचे खातीर तुमचो उजवाड तांचे मुखार पोरजोळचो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोगाळ बाबा भणीनो,
जुवावाच्या शिव वर्तमानान 8व्या वेस्वरान 12वे वळींत जेजू अशें म्हणटा, हांव संवसाराचो उजवाड, म्हजो पाटलाव करतात ती काळोखान चलची नात, पूण तांकां जिविताचो उजवाड आसतलो. बाबा भणीनो, आमकां सगल्यांक उजवाड जायो आनी आज जेजू आमकां सोमेस्तांक उजवाडाच्यो कोरन्यो करूंक आपोवणी करता. एका कुळांतूय जायत्यो भाशेच्यो वाती आसतल्यो. कांय वातीकूय मोठ्यो आसतल्यो जाल्यार कांय वाती धाकट्यो आसतल्यो. कांय वातीकूय रंगीत कलराच्यो आसतल्यो, ग्रीन कलर, ब्लू कलर असल्या जायत्या वेगवेगळ्या कलरांच्योकूय वाती आसतल्यो. आनी ज्यो रंगीत वाती आसतल्यो त्यो आपणाच मोदेकांत उलोवनकूय आपणाचेंच व्हडपण एके भाशेन एकामेकाक सांगताली आनी हे भाशेन आपल्या सुरोपायेचीकूय खबर एकामेकाक सांगून एकामेका लागींकूय उलयताली. त्या वाती मोदेकांतकूय एक बारीक सुपुल्ली वात आसतली. काळोखूय जालो, दीस धारेर पडोंक पावलोलो आनी तेन्नाकूय एक मोठो मनीसकूय एक पेटलोली काडी घेवन त्या रुमांतकूय आयलो आनी रुमांत येवनकूय ताणें ही जी बारीक वात आसली ती वातकूय आपल्या हातान धरली आनी वात हातान धरून वातीक उजो लावन ती वात पेटयली आनी वात पेटयल्या उपरांतकूय हे वातीचोकूय सोर भोंवती उजवाड सोमेस्तांक फांकलो. ही वातकूय चिंतूंकूच पडली, हो उजवाड खंयसान आयलो, कसो आयलो. आनी जेन्ना हो मनीसकूय ही वात पेटोवंक वेतालो तेन्नाकूय हे वातीन दुखाचो सुस्कार सोडलो आनी अशें म्हणलें, हांव धाकटी वात, म्हाका पेटोव नाका, म्हाका मोरूंक नाका. आनी जेन्ना पेटयल्या उपरांतकूय तिचो उजवाड आख्ख्याकूय कुळान परसल्लो. दुसऱ्यो वाती आसल्यो त्योकूय हे वातीक पळोवंकूच उरल्यो आनी पळयल्या उपरांत दुसऱ्यो वातीकूय ज्यो आसल्यो त्या मनशान अश्योच काडी मारूनकूय दुसऱ्योय वाती पेटयल्यो आनी शेकी ह्या दुसऱ्या वातींकूय खंय गोमून आयलें. जो वॅल्यू जें म्हत्व हे वातीक आसा तेंच म्हत्व आमा सोमेस्तांक आसा. एक वातीच्यान जो उजवाड दुसऱ्यांक दिवंक जाता तेच भाशेन आमा सोमेस्तांनी जरूय तर आमी सुरोपायेन बरी दिसता, जरूय तर आमी मोठी आसा जाल्यार तोच उजवाड आमी सोमेस्तांक दिवंक जाता. आनी भाव भयणांनो, अश्यो खंय सगल्यो वाती ह्या मनशान पेटयल्या उपरांत ही खंय सुपुल्ली वात विरगोत वेताली, पेटोनकूय ही वात काबार जाताली आनी शेकीकूय ही वात जी काबार जाताली ते वातीन दुसऱ्यांक म्हळें, पळयात, जो उजवाड म्हज्यान काळोखान दिवंक जाता तोच उजवाड म्हणूंक लागली तुमी दुसऱ्यांक तेच भाशेन दिवंक जाता. एके वातीचें काम आपणाकूच काबार करून दुसऱ्यांक उजवाड दिवप वो दुसऱ्यांक काळोखांतली पयस दवरप. बाबा भयणीनो, आयचो सेवा धर्म आमकां सगल्यांक उजवाडाची मनशां जावन आपोवणी करता आनी आमी पळयता स्तोत्रांच्या पुस्तकान 119 स्तोत्र वळी 105 हांगासर आमकां अशें मेळटा, म्हज्या पावलांक तुजे उतर उबारलोलो दिवो, उजवाड म्हजे वाटेचो. मोगाळ बाबा भयणीनो, आयज जर समाजांत आमी नदर मारली जाल्यार वेगवेगळे तरेचो काळोख आमकां दिश्टी पडटा. देखीक अनितीचो, भ्रश्टाचाराचो, आपस्वार्थीपणाचो आनी आदी असलो काळोख आमकां समाजांत दिश्टी पडटा. हो नपळत करूंक आमकां देवाचें उतर जाता उजवाड. हेच देवाचें उतर वाचून ताचेर नियाळ करून ह्याच देवाच्या उतरांत आसली
तत्वां मूल्य आमी आमच्या जिवितांत भितर काडून उजवाडाची मनशां आमी सोगली जावंक आयज आमकां आपोवणें. ह्या काळोखी संवसारांत आयज जर तुवें आनी हांवें म्हजो उजवाड पेटोवन हो संवसार उजवाडीत केलो जाल्यार समाजांत आसतले वायट नोपळीत जावंक पावतले आनी हो सगलो समाज उजवाडीत जावंक पावतलो. आयच्या देवाच्या उतराच्या सेवा धर्मांत आमी भितर सरल्या जाल्यार आयच्या पयल्या वाचपान आमकां इसायास प्रवादी उगडास करून अशें म्हणटा, देवा मुखार उजवाडाच्यो कोरण्यो करूंक तो आमकां आपयता. त्यो म्हळ्यार भुकेल्ल्यांक जेवण दियात, तानेल्ल्यांक पिवूंक दियात, गोरदार नासतल्यांक बिराड दियात आनी विंगड्यांक न्हेसूंक दियात. अशें केल्यार काळोखान तुमचो उजवाड उदेतलो आनी तुमचो काळोख दोनपारच्या वता सारको जातलो. बाबा भयणीनो, जेन्ना समाजांत आमी असल्यो उजवाडाच्यो कोरण्यो करता, असल्यो दोळ्याळ्यो कोरण्यो करता, तेन्ना एके भाशेन आमी समाज उजवाडीत करता. आनी जी एक बरी कोरणी जर तर आज तुवें आनी हांवें केली, ही म्हजी आनी तुजी बरी कोरणी पळोवन घडये फाल्यां दुसरो म्हजो भाव म्हजी भयण असलीच बरी कोरणी करूंक आपली पावलां मुखार मारतली. आनी अशें करून हो काळोखी समाज उजवाडाचो जातलो आनी ह्या समाजान जायतें बरेंपण आमकां दिसून येतलें. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेजू आमचे मुखार एक आव्हान दवरता आनी एक आव्हान दवरून आमकां अशें म्हणटा, तुमी संवसाराचो उजवाड. बाबा भयणीनो, आनी हो उजवाड आमा सोमेस्तांनी जळटो पेटलोलो सांबाळूंक जेजू दर एका क्रिस्ती बाबा भयणीक आपोवणें करता. आमच्या बावतिस्मा दिसा हो क्रिस्ती उजवाड आमकां फावो जाला. यादनिकान ही पेतलोली वात आमच्या आवय बापायच्या पोदोन मदनीच्या हातान घालून अशें म्हणलें, तुमच्या भुरग्याक ही पेटलोली वात जावन दी उजवाड. हें तुमचें सुपुल्लें भुरगें उजवाडाचें भुरगें जावन दी. आनी ही जी भावार्थाची ड्युटी आज तुमी ह्या भुरग्याक दवरतात, ती सदांच पेटलोली सांबाळूंक तुमी वावरात म्हूण आमच्या बावतिस्मा दिसा आमकां उलो केलोलो. आयज आमकां दर एकल्याक प्रस्न करपाची आमीच गरज. जो उजवाड म्हाका बावतिस्मा दिसा फावो जाल्लो, तो उजवाड आज पर्यान म्हज्या जिवितान हांवें जिवाळ हो जळटो सांबाळला काय. हो उजवाड आजून पर्यान म्हज्या जिवितान पेट्टा काय संवसारी वारें मारून हो उजवाड पालोवला काय. आमकांच प्रस्न आमी करुया. बाबा भयणीनो, जेजून आपल्या कोश्टा मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं पातकाचो काळोख नाटाक केलो आनी संवसारांत उजवाड फाकयलो. तर जेजू आयज आमकां सगल्यांक संवसाराचो उजवाड जावंक आपोवणें करता. कित्याक गाय जेजू आमकां ह्या संवसारांत उजवाडाची मनशां जावंक आपयता. 3 कल्पना तुमचे मुखार दवरता. पयले सुवातेर उजवाड लिपोवन दवरूंक जायना. आमी शुभ वर्तमानान पळयता जेजू म्हणटा, कोणूच म्हणटा दिवो पेटोवन पायले पोंदाक धापून दवरिना, पूण ताचो उजवाड सगल्यांक पडचे खातीर वो सगल्यांक मेळचे खातीर तो काडून पेडार दवरता आनी ताचो उजवाड सोमेस्तांक फांकता. हो उजवाड जावन आसा आमच्या क्रिस्तांवपणाचें आपोवणें. हें आमचें क्रिस्तांवपण आमी आमच्यान लिपोवन दवरूंक जायना. हो उजवाड जो आमकां मेळ्ळा तो सदांच आमी जळटो जिवाळ सांबाळूंक गरज. जेजून हेंच केलें. जेजून सदांच आपलो उजवाड जळटो सांबाळ्ळो.
आमी पळयता जेजून दाखयलेली वाट जेन्ना उजवाडाच्या कोरण्यांनी आमी ताणटा, जेन्ना उजवाडाच्यो कोरण्यो आमच्या जिवितांत आमी करता, तेन्ना आमच्या क्रिस्ती धर्माक एके भाशेन आमी साक्षी दिता. आनी हेंच आयज जेजू आमकां दर एकल्याक करूंक आपयता. आमचो क्रिस्ती भावार्थ आमी सगल्यांक परगटूंक जावं. हो क्रिस्ती भावार्थ जो तुका आनी म्हाका आमच्या बावतिस्मा दिसा फावो जाला, हो क्रिस्ती भावार्थाचो उजवाड आमी सगल्यांक परसावूंक जावो. आनी जंयसर अजून काळोख आसा थंयसर हो भावार्थाची दिवटी पेटोवन हो काळोख पयस करूंक जेजू आमकां पयले सुवातेर आपोवणे करता. दुसरे सुवातेर उजवाड आमकां वाट दाखयता. आमी क्रिस्तांवांनी दुसऱ्यांक बरी वाट दाखोवंक आनी देखीचे नमुने जावंक जेजू आमकां दर एकल्याक आपोवणे करता. अशेंच खंय एक दीस एकलो मनीस एक पेटलोली वात घेवन खंय आपणाचे पावडे खंय चडटालो. आनी पावडे चडटा आसतना ही वात खंय ह्या मनशाक विचारता, हांव सोपुल्ली ही वात घेवन तूं खंय वेताय? आनी हो मनीस खंय हे वातीक अशें सांगता, तुका हांव व्हरता आनी सोमेज ज्यो बोटी भायर आसात तांकां तुजो उजवाड हांव फाकोवंक वेता. आनी ही वात खंय ह्या मनशाक अशें म्हणटा, हांव सोपुल्ली वारो मारलो जाल्यार म्हजो उजवाड पालवतलो. आनी हो मनीस खंय हे वातीक अशें म्हणटा, तूं पेटलोलीच राव, फुडलें काम हांव करतां. आनी भाव भयणानो, हो मनीस खंय ही वात व्हरता आनी जे व्हडले लायट हावज आसतलें त्या लायट हावजांतलो खंय जो दिवो आसतलो त्या दिव्याक खंय ही धाकटुलीशी वात व्हरोन ती फ्लेम आसतली ती व्हरोन लायता खंय आनी आख्खें लायट हावज उजवाडीत जाता. धाकटुली वात वयर वेता आपल्या उजवाडा वरवीं. सोमेज ज्यो बोटी भायर दर्यान आसतल्यो तांकां सुरक्षीतपणी आपल्या धोक्यार येवंक आपलो उजवाड फांकयता. बाबा भयणीनो, आमी सोमेज जावन आसाव देवाच्या हातांत एक वात. आयज आमच्याच जिविताचें समर्पण आमी देवाची हातीन करूंक गरज. जेन्ना तूं आनी हांव आमचें जिवीत जेजूच्या हातान घालतले तेन्ना जेजू तुका आनी म्हाका पेटयतलो. तुका म्हाका पेटोवन जेजू उजवाडाच्यो कोरण्यो सगल्यांक पसरायतलो आनी आमच्या उजवाडा वरवीं सोमेसांक बरेपण फावो जातलें. तर दुसरे सुवातेर एके वाती भाशेन म्हज्या भावा भयणांक आमच्या उजवाडीत कोरण्या वरवीं बरें मार्गदर्शन बरी वाट दाखोवंक आयज आमकां दर एकल्याक आपोवणें. आनी तिसरे सुवातेर बाबा भयणीनो, उजवाड आमकां शिटकावणी दिता. आमी पळयता आमी वेगवेगळे तरेच्यो लायटी पळयता, वेगवेगळ्या रंगाचे उजवाड आमी पळयता. ते आमकां अमके करूंक शिटकावणी दितात. आमी आमच्या जिवितान हो जेजूचो उजवाड वापरून पातकान जियेतल्यांक, सांडलोल्यांक, वायटाक लोबदलोल्यांक उजवाडाच्या कोरण्यांनी शिटकावणी दिवंक जाता. जेन्ना आमी रस्त्यार प्रवेश करतना आमी पळयता थंयसर रेड लायट आसता जी आमकां आमची मोटर गाडी थांबोवंक आपयता. ग्रीन लायट आसता ती आमकां आपयता आमचें मोटर सुरू करून आमचो फुडलो प्रवेश करूंक. आनी हे भाशेन आमी पळयता वेगवेगळ्या रंगाच्यो लायटी आसात जांचें काम वेगवेगळें आसा. आमी पळयता आमी सगळीं मोटरसायकल नाल्यार मोटर चलयता आनी हे मोटरसायकलीक आनी मोटराक दिवे आसात, फुडल्यान हेडलायट वो लायटी आसात. बाबा भयणीनो, आमचें क्रिस्ती जिवीत ह्या संवसारान जियेतना आमी जेजूक आनी सायबीण मांयक आमच्या जिविताचे हे फोकस वो हे लायटी करुया. आमच्या जिविताची वाट चलतना
आमी पळयताव आमकां उजवाड गरजेचो. कोणाच्यानूच काळोखान आपली मोटरसायकल वो मोटर चलोवंक जावचें ना, कित्याक जेन्ना आमी काळोखान चलयली जाल्यार आमची मोटरसायकल वो मोटर खंय व्हरून आमी मात्तोले. हाका लागून उजवाडाची आमकां गरज. तर आमचें क्रिस्ती जिवीत ह्या संवसारान जियेतना जेजूक आनी सायबीण मांयक आमच्या जिविताचे फोकस वो लायट आमी करुया आनी ती दाखयतान ती वाट आमी चलूंक आमची पावलां मारुया. अशें म्हणटात, एक धाकटुली काडी खंय एक धाकटुले काडयेन उज्याचे किटेन वो काडयेन आख्ख्या रानाक उजो घालूंक जाता आनी आख्खें रान वो आख्खें रान काबार करून लासूंक जाता. तेच भाशेन भावा भयणीनो, आमी एक धाकटुली उजवाडाची कोरणी करून हो आख्खो संवसार उजवाडीत आमी करूंक जाता. तर एके वाती भाशेन आमचें जिवीत एके वाती भाशेन ह्या आल्तारार येतोल्या जेजूच्या हातान घालुया आनी सायबा, तूं आमकां पेटय आनी तुका जाय ते भाशेन आमचो वापर करून समाजांत वसलो काळोख नपयत करून समाज उजवाडीत कर म्हूण बापाची कृपा आनी मोजत ह्या पवित्र मिसान आमकां सगल्यांक मागुया. आमेन. सगळीं उबी रावुया. उजवाडाच्यो कोरण्यो करूंक आनी उजवाडाची मनशां जावंक आमकां आमच्या बापाची गरज. ह्या वेळार बाबार्थान काय आमची मागणी ताचे मुखार दवरुया. आमच्या पवित्र सभेच्या वडिलांनी जिविताचे चालींतल्यान वागणुकेंतल्यान तशेंच उलोवप्यांतल्यान पोरजेच्या जिवितांत कुशलकाय, सूख, संतोष आनी दादूसपण हाडूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोतां तुका. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी पोरजेक सगल्या नोश्टेपणांतलो मेकळो करूंक बऱ्यो येवजण्यो मांडून हाडूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोतां तुका. कोविड-19 हे पिडे वेळार ल्हान दुर्बड पिडेस्त कोस्तवटेल्या सोवें आमी अदीक मोग दाखोवन तांकां सगलो आदार दिवंक वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोतां तुका. आयज मिसाच्या सेवा धर्मांची मांडावळ करतात त्या दोतोनीच्या वर्गांतल्या संदेशकारांनी, भुरग्यांनी आनी आमी सगल्यांनी आमच्या गोराब्यांत, वाड्यांत आनी गांवांत खरो उजवाड आनी मीठ जाल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोतां तुका. सर्वेस्परा देवा, काय आमची मागणी बाबार्थान तुजे मुखार दवरल्यान सगळीं आयकून घे आनी शार्ती पावय. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. बेटनीच्या वेळार कितके घेवया. C30 पेज नंबर 41. C30 पेज नंबर 41.
kushén bumbun titaw tuka amchika sa ubata tusha moga kauleta amchika sa ubata tusha moga kauleta. म्हज्या भाव भयणांनो, हे म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसले जाव म्हूण मागात. तुमच्या दांतले बलिदान आपल्या मनाक आनीक मोहिमेन आमच्या नखे पवित्र सभेच्या दबाक सुरस्पोर मानान घेवन कोनवाळ्या बापा, भाग्यवान ताकवार मारये, देवा मातेचो उगडास करून आमची मागणी आनी देणी तुजे मुखार आमी दवरता. ताचेर तुजी दोळ्याळ दिश्ट घाल आनी आमचे सुर्गीच्या वयचे मोजतीन आमच्या दिसाच्या जिवितान आमी तुका मानवशें कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमीन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सोरस्पराताय बाता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती आंकवार मारयेक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटाव. तुका वंदिताव, तुजी किर्ती परगडटाव. आपल्या आंकवारपणाची व्हडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दरबार तुजी तोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Povet, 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 dalbaranzo sorbes ponto, sorgane, somsar pola tusha vaibhava, un sorge, tu soy soy, sobes porace nave, etata soy, un sorge, tu soy soy. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशयेन कॉस्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आदलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणी कराराचे हे रगत पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात.
sogot porgotuya. Sumiał Jesu, ami hovodokata. Ani hekasintle pieta. Title popi, tu vojboval nesu. Ami tu shemoro kurkuta. बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविता सोंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेसूची कूड आनी रोगत जेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या सगल्या आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्या दर एका भाव भयणाची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, तिच्या पोती भाग्यवंत जोजे, भाग्यवंत धर्मदूता, भाग्यवंत जोजेवाज, भाग्यवंत फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगाता, त्याच जेसू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक उजवाडाची मनशां आमी जावंक आमच्याच जिविताचें समर्पण बापाच्या आदीन करून बरोबर जेजून शिकयल्लें मागणें म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता. तुजी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां टायणे पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटी पदवी आनी महिमा तुज्या ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशये पोरमणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी रासवड चलयता सासनाच्या ससनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शिले संवसाराचे पाप काटले आमची काकलत कर.
देवाची शिले संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाची शिले संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली हे शिलेच्या जेवणाक आपयल्या ती सगली आमी सुभागी. सुम्या तुज्या भितरांचे म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरानूच म्हाका भलायकी मेवतली. जेजूक आमच्या काळजान घेतना गीत घेवया. D27 पेज नंबर 61. D27 पेज नंबर 61. जेजू अमृत आमच्या जिविताचो, तोच आमचो कुंवर, तोच आमचो देव. ताचो मोग ह्या वेळार आमी अनुभवुया. जरी आमच्यांनी जेजूक साक्रामेंताच्या रुपान घेवंक घडना, ह्या वेळार हे मागणें करुया जेजूक आमी अनुभवुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोड सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या प्रितीच्या बापा, भाग्यवंत आंकवार मारयेचो उगडास करून आमी तुका भेटयलेल्या त्या संस्कारान तुवें आमकां आत्मीक पोसन दिलाय. ह्या पोसनाचे घोटायेन आमचे माये वरी तुजी खोशी पाळून स्वर्गार तुजी सासनाची सोडवण भोगूंक आमी तयार जावं. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आनी सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मा तुम्हा सोमेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे बरोबकार.